आयज कितलीशीच वर्सां आमी सगळीं जाण पळयत आसा की हो जो ऑर्डर ब्रिज आसलो, आमी पयलीं कितलीशीच सिंगल हो लेन आसलो आनी सिंगल ब्रिज आसलो, आनीक त्या टायमार साकून पळयता एक गाडी जर तर म्हाका दिसता एक गाडी वताली जाल्यार दुसरी गाडी एक सायडीन थांबपा पडटाली आनीक एक सुट्टकीर दुसरी गाडी सुट्टाली, अशी कितलेशेच वर्सां ही परिस्थिती आसली। आनी आयज खरे काळाची गरज आसली की आयज हो ऑर्डर ब्रिज जो आसा तो जशे आमचे आमदारान कितलीशीच वर्सां फाटीं हे ब्युटिफिकेशन केल्ले तेका खंय तरी जोडणी जावन तो एक तेका ब्युटिफिकेशनाक चालना दिवप आनी हे ट्रॅफिक ह्या सुरळीत जावप ह्या दृश्टिकोनान आमदारान आयज सगळ्यांनी आमी स्वप्न पळयलें आनी आमचे मनां आसलें जी हे सिंगल लेन दोन्ही सायडीन जावचें, एक सिंगल लेन जावचें, आयज म्हाका दिसता ते सगळ्यांचे स्वप्न पूर्ण जाल्ले आसा। आनी ह्या खातीर हांव आमदाराच्या सगळ्याच्या वाटेन आमदाराचे अभिनंदन करता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा। नमस्कार, आमी कुडचडे मतदारसंघाच्या होडर ब्रिजार आसा जो GSIDच्या अंतर्गत करोडो रुपये मोडून दुहेरी जो आसा दुहेरी पूल जे आसा ते कंप्लीट जाल्ले आसा। एक पुलाचे हेजे पयलीं उद्घाटन जाल्लें आनी दुसरो जी स्पेस आसली तेजे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे हस्तुकी उद्घाटन जाल्लें आसा। म्हणजे हे दोन्ही ब्रिज आतां कंप्लीट जाल्ले आसा आनीक हांगा वाडते अपघात जे आसले तेंचे खंय तरी आळा बसलो आसा। म्हणजे आमी जर पळयता जाल्यार हांगा जो सौंदर्यीकरण केला GSIDच्या अंतर्गत जो शिवाजी सर्कल टू आंबेडकर सर्कल किंवा शिवाजी सर्कल ते होडर ब्रिज हे दरम्यान दुहेरी रस्ते जे आसा दुर्तफा रस्ते आसा जे सुशोभीकरण जे कुडचडे मतदारसंघा भितर जाल्ले नंतर एक आगळे वेगळे स्वरूप हांगा निर्माण करून दिता। तशेंच ह्या ब्रिजाचें काम करता आसतना हाय टेक्नॉलॉजी जी आसा ती हे उपयोग न करता हांगा क्रेनीच्या सहाय्यान हो पूल बांदलो आसा आनी दोन्ही ब्रिज जे आसा ते आयज लोकांक अर्पण केल्ले आसा। म्हणटकीर कुडचडे मतदारसंघाचो आमदार आनी आदलो मंत्री बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हेणे आमी इन गोवा कडेन उलयतना सांगलें आसा अनेक प्रोजेक्ट जे आसा कुडचडे मतदारसंघा भितर ते सीएमान प्रॉमिस केल्ले आसा ह्या 3 वर्सां भितर ते कंप्लीट करून दितले। तितून महत्वाचे जे आसा ते स्विमींग पूल आसतले, दुसरे आसतले आउटडोर स्टेडियम, तशेंच तिसरे जे आसा तो बस स्टँड आसा जो मुख्य प्रॉब्लेम आसा। अशा ह्या कामाचे शुभारंभ किंवा जे कंप्लीट जावतले ती 3 वर्सां आपूण करतले अशेंय सीएमान जो निलेश काब्राल आसा ताका उतर दिलें आसा। आनीक नवे प्रोजेक्ट आपूण हाडपाचो आसा, पूण हे कंप्लीट जो पर्यंत जायना तो पर्यंत नवे प्रोजेक्टां आपूण हात घालपाना अशेंय तेणी इन गोवा कडेन उलयतना सांगलें आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे।